कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। सरकारी जमनीवेली तसेच हेर जाग्यावेल्या बेकायदेशीर बांधकामांचेर कारवाई करपाचो आदेश उच्च न्यायालयान दिल्लो। न्यायालयाच्या या आदेशाचेर चर्चा करपा खातीर बिरेस्तारा उच्चस्तरीय समितीची बसका जाली। हे बसकेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, पंचायत मंत्री माविन गुदिनो, पर्यटन मंत्री रोहन खवटे, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम आणि हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। Meeting was there on different issues basically. As far as the Komunidad, Munkariyar, all those things issues. 3-4 ministers were there. As far as Panchayat minister was there, then tourism minister was there, law minister was there, chief minister. Region House CM has made a statement yesterday on the floor of the house, saying that we will come up, we all will enact a law basically to take care of all the this thing. Some of the illegal structures or whatever it's called, illegal, unauthorized or what, and we use it in different ways. So we are going in. Now just this meeting was kept here. This was a preliminary meeting. So we just had discussion over this. This meeting was on that order only. Not order, on all the other issues, Munkariyar cases, now all this basically hill cutting and all the other issues. Alvara also there are so many people's houses are there in Alvara rent. They are also having problems. Then there are Okaso, whatever that is. All those issues to be Okaso is also discussed. No, means I mean saying all the lands, Yeah. basically all the lands, grants which were given. So on those lands. So we need to take basically care of all the even structures in government land. Even that is one of the यान फुडें सरकारी आणि कम्युनिदाद जमनीचेर कोणाकूच बेकायदेशीर बांधकाम करपाक मेळचे ना आणि कोणे केल्ले आसत जाल्यार 100 नंबर डायल करून पुलिशेक म्हायती दिवची। पुलिशेक कळीत केल्या उपरांत पुलीस, तलाठी आणि पंचायत सचिव वचून या बेकायदेशीर बांधकामांचेर कारवाई करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले। तशेंच राष्ट्रीय आणि राज्य महामार्गाक तेकून जांची व्यावसायिक आस्थापना आसात तांकां सगळ्यांक नोटीस काडटले। 15 दिसांचो तांकां वेळ दितले। दुसरे वटेन कम्युनिदाद जमनीवेली अनधिकृत घरां कायदेशीर करपा खातीर आमचे यत्न चालू आसात। फुडले विधानसभे मेरेन कायदो हाडून ही घरां कायदेशीर करतले अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगले। henceforth कसलीच इलिगेलिटीज खंयसरूच ना रोड सायड, ना कम्युनिटीच्या लँडात, ना गव्हर्मेंटाच्या लँडात कोणाकूच करूंक मेळची ना। आनी केली आसत जाल्यार सद्या पयलीं 100 नंबर डायल करून पुलिसेक इन्फॉर्म करप आनी पुलिसेक इन्फॉर्म केल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर, पुलीस, रेव्हेन्यू, तलाठी, सेक्रेटरी पंचायतीचो हे वचून ताचेर एक्शन घेतले आनी हायकोर्टाक वांगडाच कळयतले हाज्या फुडें जी करूंक लायता ती। दुसरी गजाल, आत्तां नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे आनी रस्त्याक तेकोन जे आसा पळय सामके कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट जे रस्त्याक तेंकल्या तांकां नोटिसीस ज्यो आहा पळय हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर सरकार काडिना, परत एक सांगता, हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर तांकां नोटिसी काडटले आनी 15 दिसाच्या भितर तांच्यांनी एक तर शिफ्ट जावपाक जाय नाजाल्यार आपले एस्टाब्लिशमेंट दुसरे कडेन शिफ्ट करपाक जाय। बाकीची सगळे हे कसो आहा पळय जे कम्युनिदाद घरां आसतली बाकीचे सगळे ताजेर स्टडी सुरू आसा। आमच्या रेग्युलरायझेशन एक्टाच्या अनुसार घरां जी करपाक जाय पळय ते स्ट्रीमलायन करप आनी लोकांक रिलीफ कशें दिवप हे सरकारान सुरू केलां। म्हणजे हावजान जे सांगलें त्या प्रमाणे बाकीच्या इलिगॅलिटीज आनी इल्लीगल आनी इरेग्युलर ह्या दोनी मदलो फरक जो आसा हो लक्षात घेवन इरेग्युलर आसलेली रेग्युलर करपा खातीरचो सरकाराचो प्रयत्न वेगवेगळो सुरू आहा। इल्लीगल आसलेले रेग्युलर जावचे ना, ते इल्लीगलच उरतले म्हणून सरकार एकंदर म्हणजे पॉलिसी डिसिजन म्हण किंवा लेजिस्लेचर हे इन फ्युचर हाडटले। ताच्या खातीर वेगळो लिगल फर्म जे अलॉंग विथ एजी एक लिगल फर्मूय अपॉयंट करता आमी। तो सगळो वॉयस स्टडी करतले आनी एट प्रेझेंट आसतले हाज्या रिलेटेडचे कायदे हे सगळे कायदे बी स्टडी करून ताजेर लेजिस्लेचर कसो हाडप हो प्रयत्न आसा। म्हणजे लेजिस्लेचर हाडटले, रुल्स रेग्युलेशन स्ट्रीमलायन करून लोकांक मोठो रिलीफ दिवपाचो जो हांवें हावजात प्रॉमीस केला। सो लोकांक एक उठसूट कोणी कायद्याच्या सकयल जे वता पळय ताका रिलीफ दिवपाचें काम म्हणजे सरकार करता। आता तितलो टायमलायन बी दवरलो जाता तितके म्हणजे आमी फुडल्या असेंब्लीच्या पयलीं हे सगळे कंप्लीट जाता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।